मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया. देवा तूं आमचो ओरूंब. देवा तूं आमचो ओरूंब, तुका बसून बंदूक घेता. देवा तूंच आमचो शेवो, जिवीत तुका वेचून दिता. बापा बुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना. बापा बुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पोरसूल बगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मदत मागूंक येता. बापा बुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना. बापा बुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगाळ भावा भयणांनो, आमी सेवाधर्माच्या शेवटाच्या सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आज आसा. फाल्यां तावन क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार आनी नव्यान आमचे सेवाधर्मीक वर्स सुरू जातलें. हे सेवाधर्मीक वर्सान आमकां देवाचें उतर साबार तोरांनी परगट जालां. ताचे वरवीं आमकां जायते संदेश आमकां मेळ्ळ्यात. हे संदेश घेवन घडये आमचो भावार्थ वाडला. आमी देवाचेर पातयेवंक आमी शिकल्या. हे खातीर देवाक आमी दिनवासुया. आनी जेन्ना आमी ह्या नव्या सेवाधर्मीक वर्सान पावल मारता तेन्ना अदीक उर्बेन हें देवाचें उतर आमी आयकूंक, आमच्या जिविताक तें लावूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आमी वावरुया. आनी जेन्ना आमी आमचो गोंयचो साहेब बागयोन फ्रांसीस शावेर हाचे परबेक आमी तयारी करता तेन्ना आयचो विशय आमकां तेंच सांगता. देवा उतराचेर पातयेवन बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे गोवाय जावया. देवाचें उतर ह्याय वर्सा आनीक आमकां परगट जातलें. तें आमी आयकून आमच्या जिवितान नवसुरणी हाडूंक आनी जेजूक आमी गोवाय दिवंक बागयोन फ्रांसीसाचे मजतीन ह्या मिसान आमकां कृपा मागुया. पूण जायते फावटी आमी देवाचें उतर आयकलां. एका कानान तें आयकोन दुसऱ्या कानान आमी तें भायर उडयलां. आमच्या जिवितान आमकां तें लावन घेवंक ना. आमच्या जिविताची नवसुरणी आमी करूंक ना. जेजूचेर भावार्थ दवरचे बदलेक आमचें जिवीत शेडमोडें जालां. ह्या वेळार आमच्यो चुकी ओळखून घेवया आनी खालतिकायेन देवाचें बोगसणें मागूंक आमी देवाक उलो करून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत बागयोन सदांच आंकवार मोरये सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक.
प्रार्थुया. ह्या आयचे मीस भेटयता रेमेदियाना कुलासो ताचे भलायके पासत ह्या मिसांत मागुया. आयच्या नोवेनाची मांदावळ करता कुमसार वाड्यांतलीं भाव भयणां, तर आमी केरीत भाशेन तांचे पासत आमी मागुया. भाग्योन फ्रांसीस शावेराची मजतीन तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद पडूंक आनी देवान तांकां अदीक बावार्थान भरूंक आनी ताची ती गोवाय जावंक ह्या मिसांत मागुया. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, भाग्योन फ्रांसिस्काक मोहिमेवोन करून तुवें आमकां हो आयच्या दिसाचो संतोश फावो केलाय. ताचे विनवणेक कान दी आनी ताणें खोतखोतीत उर्बेन पुरगटलेलो भावार्थ आमी सदांच थीर सांबाळूंक आनी कोरन्यांनी पाळूंक आमची काळजां उर्बेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. तेन्ना देवदूतान म्हाका जुआवाक जिविताच्या उदकाची कोंचे पोरी जिकजिकीत एक नोंद देवाच्या आनी मेंढराच्या शिवासनातावन शाराच्या मैदाना पोरयान व्हांवता ती दाखयली. नदीच्या दोनूय देगांचेर जिविताची झाडां आसलीं. तीं 12 पावटी 2 म्हयन्याक एक पावट फळां दितात तसलीं. भावार्थ्यांक भलायकी दिवंक तांच्या पानांक गूण आसा. शिरा पडलोले थंय कांय आसचें ना. शारांत देवाचें आनी मेंढरांचें शिवासन आसतलें आनी देवाची चाकरां ताका नमस्कार करतलीं. तीं ताका रूप पळयतलीं आनी तांच्या कपालार ताचें नांव बरयलोलें आसतलें. आनीक रात आसची ना आनी तांकां दिव्याच्या वो सुर्याच्या उजवाडाची गरज पडची ना, कारण तोच सर्वेस्पर देव तांचो उजवाड जातलो आनी तीं सासणाच्या सासणाक राजवट चलयतलीं. उपरांत ताणें म्हाका अशें म्हणलें, हीं उतरां विस्वास फावो आसलोलीं आनी खरीं. प्रवाद्यांक प्रेरण दिता त्या सर्वेस्परा देवान वेगळी कितें घडचें आसा तें आपल्या चाकरांक दाखोवंक आपल्या दुताक धाडलो. पळयात, हांव रोखडो येतां. ह्या पुस्तकांतलीं बाकितां सांबाळटात तीं सुभागी. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सगळीं म्हणया, सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारोप, ताका वाकाणुया. जबाब, सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सर्वेस्पर म्हणल्यार व्हडतो देव, सगल्यावन व्हडतो राय. खोल खोल सागर, ऊंच पर्वत ताच्याच हातांत आसात. जबाब, सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. आपले खोशेन पोदवेन रचला, देखून दर्या ताचोच. आपल्या हातान आकारलोली सुकी जमीन ताचीच. जबाब, सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सोरपट पडया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची परजा, चोरवाक वेल्यो शेळयो. जबाब, सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora,
थंयसर वेस्पराक सोय सोय थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक सोय सोय मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगळो वगत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक सोय सोय थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवें आसा. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी तुमची चोत्राय धरात, ना तर जेवणा खाणांक लोबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिवाचे हुस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात येत. संवसारांत आसलोल्या सगळ्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगळ्यो वस्तू गरज्यो आसात त्यो तुमी वाटावन येवंक मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक तुमी परती जावचे खातीर सदां मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयची परिस्थिती आमी नियाळ्ळी जाल्यार सुरवातेक अशें आयकूंक येतालें की जायतो लोक घरान बसून आसा, मागणें वेळाचे वेळार करता, जेवणांक वेळार आसतात, एकठांय तीं बसतात आनी आपलें जिवीत एके भाशेन एका कुटुंबान मोगान एकवटान देवाची भक्ती करून तीं सारतात. आनी हे भाशेन जायतीं म्हणूंक पावलीं, फादर आमी सांजेच्या वेळार घरांतूच आसना, केन्ना केन्नाय आमी तेरसाक नाव, आंबोरीक नाव, जेवणा वेळार आमी घरांत आसना आनी हे भाशेन आमचें जिवीत जाल्लें. पूण आतां आमी मागणें करूंक अदीक बरे भाशेन शिकल्या, बरे भाशेन आमच्या कुटुंबा सांगाता उलोवंक आनी बसूंक आनी तांचे सांगाता वेळ सारूंक आमकां आतां मेळटा. आनी हे भाशेन जो मनीस एक वाटसूर कसो, एकसुरो कसो भोंवतालो, तो आतां नव्यान आपल्या कुटुंबान भितर सरला आनी अदीक ताच्या कुटुंबाचो संबंद घट जाला आनी ह्या बोबाळान देवाचेरूय पाती येवंक तो शिकला, देवाचेर ताणें भावार्थ दवरला. आनी अशें म्हणटा तेन्ना ह्या दिसांनी आयची परिस्थिती आमी नियाळ्ळी जाल्यार वेता थंयसर उचांबळाय जाल्या हे पिडेक लागून. आनी जण एकलो खरेच भाशेन पिडेन पडटा तितलेय पावटी तो तुका सांगतलो म्हजे पासत मागा, ओमक्या पासत मागा, अशें तुका तो आग्रो करतलो. म्हणल्यार तो तुका रिक्वेस्ट करतलो की आपल्या पासत माग. आपूण सांडलां, ह्या वेळार म्हाका मागण्याची गरज आसा, ह्या वेळार म्हाका देवाची गरज आसा, हांव देवाचेर पाती येता, हांव देवाचेर भावार्थ दवरतां, अशें तो म्हणूंक सोदता. आनी खरें म्हणल्यार जायतीं जाणां नव्यान एके भाशेन हे पिडेंतलीं बरी जालीं तेन्ना ती म्हणूंक लागली, फादर तुज्या मागण्यांनी आमी बरीं जाल्या. आमचे पासत जायतीं जाणां मागतालीं, तांच्या मागण्या वरवीं आमी बरीं जाल्या. आनी हे भाशेन देवाचेर भावार्थ ताचो तीर जालो आनी देवाचेर पाती येवंक तो शिकलो. देवाचें उतर एके ताच्या जिवितान फळां दिवंक पावलें. कित्याक
ह्या देवाच्या उतराक तो पाती येता, देवाच्या उतराचेर तो आपलो भावार्थ दवरता आनी देवाचें उतर आपल्याक कितें सांगता त्या प्रमाणे आपली पावलां तो वांकडी आसत जाल्यार बऱ्या रस्त्यार मारूंक तो वेता. पवित्र पुस्तकांत आमी नदर घोडायली जाल्यार आमकां जायत्याची उदाहरणां मेळटात जीं आपल्याचें विसरोन ती देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत ताणें फुडें व्हेलें. तांतली एकली म्हणल्यार जेजूची आवय आंकवार मारिया. जेन्ना बोडव्यान तिका खबर दिली की देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान जल्मूचो आसा तेन्ना ती पयली भियेली, पूण उपरांत ती म्हणूंक लागली, म्हजी खोशी न्हय पूण ताची खोशी. हांव ताचेर पाती येतां, ह्या उतरांचेर हांव पाती येतां आनी खेरीत भाशेन हांव ताचेर पातयेवन म्हज्या जिविताचें पावल हांव फुडें मारतां. देवाचें उतर तिच्या कानार सांदलें, पूण देवाचें उतर एका कानान आयकून दुसऱ्या कानान तिणें भायर घालें ना, पूण ह्या देवाच्या उतराचेर पातयेवन आपल्या जिवितान एके भाशेन ती फळ दिवंक पावली. उपरांत जेजू शिकोवन दितालो, देवाचें उतर परगोडटालो, ताचे फाटल्यान जायतो लोक वेतालो. जावं ते दोण वसुलदार, जावं ते नायकिणी, जावं ते वाटसूर, जावं ते एके भाशेन जेजूचे शीस ताचे फाटल्यान वेताले. ताणें देवाचें उतर आयकलें, पूण सगल्यांनीच देवाचेर पातयेवन देवाच्या उतराचेर पातयेवन आपल्या जिवितान बदलणी हाडली ना, पूण जायत्यांनी देवाचें उतर आयकलें आनी आपलें जिवीत बदललें. शिसांचें जिवीत पळयल्यार शिसूय एके भाशेन देवाचें उतर ताणें आयकलें आनी आपल्या जिवितान ताणें एक नवी वाट सोदून काडली. ती जेजूचे पाटलावदार ते जाले. आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां जायत्यो गोंड्यो मेळटात. जेन्ना जेजू तांकां शिकोवन दितालो तेन्ना एका व्हड्यार बसताना एक उदाहरण घेतलें म्हणल्यार जेजू व्हड्यार बसून शिकोवन दितालो तेन्ना सिमांव आनी ताचे बरोबर आसलोले नुस्तें मारून आयिल्ले आनी ते तोकलोले. तेन्ना शिकोवन दिल्या उपरांत जेजून सिमांवाक म्हणलें, तुजें व्हडें भायर घाल आनी नुस्तें मार. तेन्ना सिमांव पेद्रून आपली जाणवाय देवाक सांगली, पूण तो फुडें म्हणूंक लागलो, आमी रातभर आमी तोकूच घेवन आमी नुस्तें मारूंक आमी गेले, पूण आमकां कांयच पडलें ना, पूण तुज्या उतराचेर पातयेवन म्हजी रापण घालता. आनी त्या उपरांत तांचे सवें कितें घडलें तें आमी जाणा. म्हणटच देवाचें उतर आयकून आपल्या जिवितान नवसरणी हाडलोले, देवाच्या उतराचेर पातयेवन आपलें जिवीत बदललोले जायते जाण आसात. आनी तांतलो मदलो म्हणल्यार आमचो गोंयचो साहेब भाग्योन फ्रांसीस शावेर. ताचो एक हावेस आसलो, जिवितान एक व्हड मनीस जावचो, जिवितान पदवी व्हडपण आपणावचें हो ताचो हावेस जावन आसलो. पूण भाग्योन इनास लोयोला ताका ह्या पवित्र पुस्तकांतलींच उतरां काडून ताच्या कानार सादयता आनी म्हणटा की सगलो संवसार तुवें जोडीत पूण तुजो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ही पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां ताच्या कानार सादयता. आनी जितले फावटी हें उतर खेरीत भाशेन भाग्योन फ्रांसीस शावेर आपलें पावल वांकडें मारूंक सोदता, आपणाचो हावेस आपणावंक तो सोदता, तेन्ना तितलेय फावटी भाग्योन इनास ताच्या कानार ही उतरां सादयता आनी म्हणटा, सगलो संवसार तुवें जोडलो आनी तुजो जीव तर तुवें इबाडलो जाल्यार तुका कसलो आदाव. ही पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां ताच्या कानार तो सादयता. आनी त्या उपरांत भाग्योन फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितान बदलणी नवसरणी हाडटा. बेश्टी बदलणी न्हय ती, पूण देवाच्या उतराचेर तो पाती येता. देवाचें उतर कितें सांगता तें आपल्या जिवितान तो आपणायता आनी आपल्या जिविताक तो लायता आनी आपल्या जिविताची नवसरणी करून नवें पावल तो मारता. तो आपलो हावेस जो ताच्या मनान आसलो तो हावेस सोडटा आनी देवाचें उतर ताका कितें सांगता तें तो करूंक वावुरता. आनी ह्या फुडें तो जेजूचो नीज गोवाय तो जाता. आनी ह्याच पासत तो जाग्या जाग्यांनी वेता आनी देवाचें उतर परगडटा. आनी आमच्या गोंयांत येवनूय ताणें हो भावार्थ परगडलो आनी आयज पर्यान आमी म्हणटा आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय,
पूण भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या काळाचो आमचो भावार्थ आनी त्याच पासत आमी आमकां आमचो तो एक नमुणो भावार्थाचो नमुणो तो आमकां जेजूचो गोवाय आमकां तो जाता आनी आमकां फुडें काडटा की आमी देवाच्या उतराचेर पातयोन आमी ताचे गोवाय जावंक आमकां फुडें धाडटा. तर बाबा भयणानो, आमी कितें करचें? पयले सुवातेर भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन देवाचें उतर आमकां एक पावटी न्हय, 2 पावटी न्हय, कितलेच पावटी आमच्या कानार तें सादता. आयज सेवाधर्मीक वर्साचो निमाणो दीस. फाल्यांतावन एक नवें सेवाधर्मीक वर्स सुरू जाता. क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार आनी तें क्रिस्त रायेचे परबे सुमयार तें सोंपता. म्हणटच ह्या सेवाधर्मीक वर्सान कितें जाता? कितले संभ्रम आमी करता, जावं संस्कारान, जावं हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता. तातूंत आमकां देवाचें उतर परगट जाता. हें देवाचें उतर आमच्या घराब्यांत आमी वाचता. पूण हें देवाचें उतर वाचलोलें, तें ताचेर नियाळ केल्लो, ताचो संदेश आमच्या कानार पडलोलो आमी आमच्या जिविताक घडये लावंक ना. पूण भाग्योन फ्रांसीस आमकां आयज उर्बा दिता की आमी हें देवाचें उतर आयकुचें, आमी आपणावचें आनी आमी जेजूचे गोवाय आमी जावचें. आनी त्या पासत देवाचें उतर आमी वाचूंक, नियाळूंक आनी ताचो संदेश आमच्या जिविताक लावून आमी वावरूंक जाय. आनी हेंच ही पयली शिकवण आयच्या दिसा आमच्यान घेवंक जाता ती म्हणल्यार की देवाचें उतर आमी आयकता तितले पावटी तें आमच्या जिविताक लावून आमी ताचे गोवाय जावंक आमी फुडें पावल मारूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर समाजांत आमी आनी आमच्या गोंयांत तरेतरेची चळवळ ह्या दिसांनी सुरू जाल्या. आनी ही चळवळ एके भाशेन बरी न्हय. म्हणल्यार ही चळवळ म्हणल्यार कित्याक जाता ती आमी जाणा. कित्याक कितें तरी खंय तरी सारकें चलोना. देवाच्या उतरा प्रमाणे तें एके भाशेन सारकें ना हें आमी जाणा. आमी तर हे चळवळीन वांटो घेतलो म्हणटच आमी वायट जायना, पूण अदीक करून आमी स्वताक नितीक खातीर आमी झगडटा. जसो जेजू ह्या समाजान सोत नीत आनी हाडूंक वावुरलो, तेच भाशेन आमी एके भाशेन स्वताक गोवाय दिवंक आमी फुडें पावल मारता. ही चळवळीन आमी वांटो घेता तेन्ना आमचो ताळो आमी उबारता, निशेध आमी मारता. आमी एके भाशेन जें अदृश्ट घडचें आसा तें आमी वाटावंक आमी ह्या फुडाऱ्यांक आमी जागयता. तेन्ना आमच्या जिवितान खेरीत भाशेन आमी जेजूक गोवाय दिता. तर आयच्या दिसा ह्या दिसांनी ही चळवळ जाता, ते चळवळीन घडये आमी वांटो घेना, पूण सारकें ना तें सारकें न्हय म्हूण आमी सांगूंक आमचो ताळो आमी उबारूंक जाय. दुसऱ्यांक आमी हुस्कावंक जाय की हें घडटा तें सारकें ना, म्हणटच आमी तें सुदारूंक आनी तें आमी नव्यान एके भाशेन बरें करूंक आमी आमचो ताळो उबारूंक जाय आनी आमी आमचो सहकार आमी दिवंक जाय. आनी तेन्ना आमी जेजूचे गोवाय म्हूण आमी परगट करतल्या. तिसरे सुवातेर जायतीं भावां भयणां आपल्या जिवितान वायट आपणावंक वारतात. हें तांच्या जिवितान कसलीय परिस्थिती येवं पूण वायट करपाचें ते सोडिनात. वायट करपाचें ते सोडिनात. आपलेपण ते सोडिनात. वायट आपल्या जिवितान ते आपणायतात आनी हे तरेन आपलें जिवीत एके भाशेन वायटान घुस्पावून तें दवरलेलें आसा. असल्या भावा भयणाच्या कानार देवाचें उतर सादोंक, असल्या भावा भयणाच्या कानार देवाचें उतर एके भाशेन तांच्या काळजान तें रिगोंक आनी ताणें देवाच्या उतराचेर पातयेवन आपल्या जिविताची नवसुरणी करूंक, आपल्या जिवितान आपणायलेलो वांकडो आवेस सोडून दिवन नवो आवेस आनी बरो आवेस ताणें धरूंक तांकां खेरीत भाशेन ताणें वावरूंक तांचे पासत आमी मागुया. आनी आयच्या दिसा जेन्ना आमी ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता तेन्ना हें देवाचें उतर तुमकां परगट जालां. तें देवाचें उतर तुमच्या जिवितान बदळणी हाडूंक आनी देवाच्या उतराचेर पातयेवन भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी जेजूचे गोवाय जावं हे मिसान आमकां कृपा मागून घेवया. उबे रावया.
ह्या वेळार आमची मागणी विस्वासान देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जिवितान कोस दूख येता तेदना वो आपले मुन्यारीपण चलयतना आडकोळ्यो बेट्टात तेदना जेजूचेंच बोल घेवन देवाच्या उतराची गोठाय घेवून ओदीक उर्बेन वावर करूं बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो उक्तीपणा मारता उलो. गोंयांत ह्या दिसांनी प्रदर्शनां आड आनी हेर दुसऱ्या विशयाचेर जायती लोकांची चळवळ चालू आसा. सरकारान गोंयच्या पोरजेच्या मागणे कानार घेवन पोरजेच्या बरेपणा खातीर निर्णय घेवूंक बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो उक्तीपणा मारता उलो. सुक्ती बोरती ही जावन आसा जिविताची दोन भाग. कुशालकायेन आमी देवाक दिनवासूंक आनी जेन्ना जिवितान व्हडलें वादळाक तुफानाक सांपडटात तेन्ना आमी देवाचेर आनी ताच्या उतराचेर आमचो बावाट तीर करूंक देवाचे आसने आमी आमच्या दिसपट्या कुर्सांतल्यान अणभवूंक बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो उक्तीपणा मारता उलो. भोव मोगाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं दयेन मानून घे. देवाचें उतर जितले पावटी आमच्या कानार पडटा तितले पावटी हें देवाचें उतर आमच्या जिवितान फोळ दिवंक आनी देवाच्या उतराचेर आमी पातयेवन बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे गोवाय आमी जावंक आमकां तुजी कृपा मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटून वेळार कित गावया रुपें भांगार मागिनाय. रुपें भांगार मागिनाय आको संसार तुजो सायबा. आमची काळजां तुका साय कुशीन ओपून दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगा आवडेता. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगा आवडेता. मोगाळ बाबा भयणीनूय आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या लाभाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, बागयोन फ्रांसीस शावेराचे तयारेक आमी तुका हे वेदीचेर भेटयता. त्या बलिदानान आमच्या सुमया जेजूचे कोश्ट मरण आमी संभ्रमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्या सुमया जेजूचो पाटलाव करून आमचे दिसा दिसाचे जिणेन ताचे कोश्टा मरणान तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे परबेक तयारेक आमी आसतना तुजे पवित्र सुबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorvespor tu Sorgani संसार भोवल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं बोवीत, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूड परगोटुया. सुम्या जेजू आमी होंडो काताव आनी हे काल्सीतले पियेताव. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगोटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये, देवाची माये सांगाती, तिच्या पती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्मदा आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आपल्या शिसांक मागणें शिकयलें तेंच मागणें भावार्थान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी
आनी आमी आमचेच फुलल्या मोक्षिता तुशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशें नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया तूं म्हजे भितर अशें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा खरो बावाड पोरगोटूंक बागयोन फ्रांसिसान थांबून आसलेल्या कोस्टां वावरान आपलो जीव झरोयलो. ताचे परबे सुमयार आमी घेतिल्ल्या दैवीक जेवणाच्या बोळान आमकांय त्याच बावार्थान तीर कर आनी उतरांनी तशेंच कोरन्यांनी तो पोरगोटूंक आमकां उर्बेस कर. ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयच्या नोवेनाची मांदावळ केल्या कुमसार वाड्यांतल्या भाव भयणांनी तांकां आमी दिनवासतां. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतां. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून या जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शिक्षा राती सामच्या मोगा
sargoicha सांभाळून आमका गोपान तुझ्या बेसांगा साहिबा sargoicha सांभाळून आमका गोपान तुझ्या बेपर्वा करून संसाराची देवाची Somes matão moço tuji Gordai mun milagre milagre Ami somes matão moço